So South Goa ह्या वर्साक ट्रॅफिक सिनारियो रिगार्डिंग एक्सिडेंट compared to last year, that is as of May 2026 आमचे ह्या वर्साक एक्सिडेंट जे टोटल मोटर व्हेकल एक्सिडेंट आहा ते -7 आसा कंपेर्ड टू लास्ट इयर. आनी फॅटलिटीज म्हळ्यार फॅटल एक्सिडेंट जे आसा ते -17. सो लास्ट इयर आमचे अप टू मे 59 लोक फॅटल एक्सपायर जाल्ले एक्सिडेंटाक आनी ह्या वर्साक आमी 42 इतलो कमी करपाक यश मेळ्ळां. ते पर्संटेज वायज गेले जाल्यार -28.8% आमी फॅटलान कमी आसा ह्या वर्साक आनी एक्सिडेंट -1.2% कमी रिपोर्ट जाला. सो मे म्हयन्याक पळोवंक आमकां 19 फॅटल एक्सिडेंट जाल्ले, पूण ह्या वर्साक आमी मे म्हयनो म्हळ्यार ट्युरिस्ट सिजन जाता त्या खातीर हेवी ट्रॅफिक वाडटा आमच्या हाचेर दोनी हायवेचेर. सो ह्या वर्सा आमी आमचे दोनी हायवे ज्यो लागता आमकां पोळे टू कोर्तालीम आनी मोले टू फोंडा थंय आमी 3 स्पीड गनां बसयली ह्या वर्सा आनी आमची इंटरसेप्टर गाडी आनी तांकां सेपरेट प्रोग्राम काडून दिल्लो. सो आमकां दिसता की तो इफेक्टीव जाले ह्या वर्सा आनी ह्या वर्सा आमचे फक्त 3च फॅटल जाले मे म्हयन्याक. सो आमचे 16 कमी जाले फॅटल एक्सिडेंट्स फक्त मे म्हयन्याचे पुरो कंपेर केले जाल्यार. सो आतां ट्युरिस्ट सिजन सोंपपाक आयला. सो आमी आतां परत आमचे पयलींची जी स्ट्रॅटेजी आशिल्ली त्या प्रमाणे डिप्लॉयमेंट चालू दवरतले. आनीक लोकांक रिक्वेस्ट आसा आतां पावस चालू जातलो आनी स्कुलां चालू जातली. सो मातशें कॅर घेवची स्टार्टिंगेक आनीक पावसांक रातचे बी चलयता तेन्ना मातशें स्लो वचा कित्याक थोडे कडेन गोरवां बसता आनीक रोडी बी थोडे कडेन खराब जावपाक शकतात. नवे रोड जाल्यात सगळे पूण खंय कितें आसत. सो मातशें स्लो चलया गाडयो आनी रातचे डिपर बी मारा, फूल लायट मारनाका आनी भुरग्यांक घेवन वता तेन्ना मातशें स्लो वचा नाल्यार पावस चुकोवपा खातीर थोडे फास्ट वता आनी मागीर एक्सिडेंट जाता. स्पेशली आतां स्कूल स्टार्ट जातकीर दनपारच्या टायमार चड क्रिटिकल आसता कित्याक लोकांक भुरग्यांक कलेक्ट करपाचें आसता फास्ट आनी घरा कडेन वचून मागीर आपले परत कामाक वचपाचें आसता. सो त्या टायमार चड एक्सिडेंट रिपोर्ट जाता. सो आमचो रिक्वेस्ट इतलो आहा की मातशें पावसांत कॅर घेवची, एक्स्ट्रा कॅर घेवची आनी हेल्मेट घालचें. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.